बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कार्मेल प्रेरण ऐकोप्यांक ह्या दिसाचे मोगाचे प्रणाम आणि स्वागत. सर्व कार्मेलीत फ्रादींच्या नावान तुमकां समेस्तांक एक बरो दीस मागता. आज ऑक्टोबर महिन्याची 1 तारीख आणि आज सदाकाळाच्या 26व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज इगर्ज जेजूचे ल्हानफूल वा लिसियाचे सांत तेरेज हिचे स्मरण करता. हे कार्मेलीत माद्र तशेंच इगर्ज मातेची दोतोर न्हू ती जावन आसा. आयच्या दिसा आमी रोजार मायेक समर्पिल्लो म्हयनो प्रारंभी करता. त्या देखून ह्या दिसांनी आमकां इगर्ज माता कोंताच्या तेर्साचें देवा साव चड आनी चड मापान करूंक आपोवणें दिता. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आयच्या दिसाचें वाचप प्रत्येक जावन शुभ वर्तमान आमी आयकुया. भावन आनी भयणीनो, आज आमी भारतांत लिसियाच्या सांत तेरेजाचें फेस्त आचरण करता. फेस्त म्हणटना त्या फेस्ताक लगती जाल्लीं विशेष वाचपां आसात. भारता भायर आज तें स्मरण जावन आसा, म्हळ्यार मेमोरियल. जेन्ना एक स्मरण आसा ताका निर्दिश्ट स्पेशल वाचपां आसनात. साद्या दिसाची वाचपांत आसतात, पूण केन्ना आमी एक फेस्त, फिस्ट वा एक दाबाजो सोलेमनिटी आचरण करता, ताका तांचींच म्हणली वाचपां आसात. आनी भारतीय इगर्ज मातेक ही एक फेस्त जावन आसा. त्या देखून ह्या फेस्ताक लगती जाल्लें वाचप, किर्तन आनी वांजेल आसा, तें आमी आतां आयकोवचें. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता, अध्याय 18 वळी 1-5 पर्यंत. त्या वेळार शिस जेजू सरशी येवन विचारे लागले, सर्गींच्या राज्यांत सक्टावरणी व्हड कोण? तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मोन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राज्यांत रिगचे नात. जो कोण आपणाकच कालतो कन ह्या भुरग्या बरी जाता, तो सर्गींच्या राज्यांत वर्तो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवी घेता, तो म्हाकाच घेता. देवाचें उतर हें, वाकण्णी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा आनी भयणीनो, आयचो नियाळ आमी आयच्या वांजेलाचेर मांडून हाडचे प्रयत्न करया. आज जेजू म्हणटा वा आमकां आपोवणें दिता, आमी सगळ्यांनी खालतें जावचे खातीर. आनी ह्या दिशेन तो आमकां एक निदर्शनें दिता. एक ल्हानशा भुरग्याक शिसा मुखार उबें करून तो सांगता की आमी हर एकल्यांनी, तुमी आनी हांवें, त्या धाकटुल्या ल्हानशा भुरग्या परी जाल्ले करीत आमी सर्गाच्या राजाक रिगचे ना. ल्हानशा भुरग्या परी. आनी जेजूनच म्हणचें, तुमचें मोन बदलून, उडास दवरया, तुमचें मोन बदलून
ह्या ल्हान भुरग्या परी जाल्ल्या करीत सर्गींचें राज आमकां मेळचें ना. मोगाचेनो, हंकार आनी कलतेपण हाका कन्नडांत ಎನ್ನೆ ಸೀಗೆಕಾಯಿ ಸಂಬಂಧ म्हणटात. कलतेपण आनी हंकारपण हे दिंकस सांगला वचना. जो एकलो कलतो आसता तो हंकारी न्ही, आनी जो कोण हंकारी आसता तो कलतो न्ही. ह्यो दोन संगती केदिंकच सांगाता घालूंक जायनात. उजो आनी उदक सांगाता वचनात. जर तर आमी घालचें प्रयत्न केले जाल्यार आमकां कळीत आसा की उदक आनी तेल, उदक आनी उजो एकामेका एक जावंक साध्य आसच ना. हंकार आनी कलतेपण तशेंच आसता. पूण खंयचें आमी आपणावंक जाय. जर हंकारी आमी जाले जाल्यार आमकां लोक मानिना आनी एक एकलोसू आमचे थावन पयस वेता. They don't like a proud man. जर आमी कलते आसां, आमी कोणाय लागीं वचो जाय म्हणून ना, बगार लोकूच आमचे लागीं येता. We attract people. अशें आसता आमकां कळीत जालें की आमी कलते जाले जाल्यार आमकां आपापीस लोक मानता आनी देवी मानता. कित्याक जेजूनच आमकां सांगलां, सर्गीचें राज आमी प्रवेश करी जाय जाल्यार आमी हर एकल्यांनी कलते जावंक जाय. तर सवाल एक, कलतेपण वा कलते म्हळ्यार कोण? कलतेपण वा कलते म्हळ्यार कोण? बहुशा एक सालती सूख समजन आमच्या मोतींत आसा. संवसारी चिंतपा प्रमाणे कलते म्हळ्यार आमी चिंतचें जावं पुरो, कोणाक कांय कळीत ना, कोण दुबळो आसा, जर कोणाकी शिकप ना, कोणाच्यान जबाबदारी घेवंक जायना, स्वाचिंतप नातल्लो व्यक्ती, कोणाकी सवाल करिना, कोणाकी फुडकन रावना. हो कलतो म्हणून आमी जायते बटेन चिंतचें जावन आसा. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणी, कलतेपण तें न्ही. कलतेपण जावन आसा कोणाक शिकप आसा, कोणा लागीं जानवाय आसा, कोणा लागीं एक्सपिरियन्स आसा, अणभव आसा, कोणाक जबाबदारी घेवंक जाता, कोण एकलो फुडारी जावन आसा, तसलो व्यक्ती कलतो जावंक साध्य आसा. पूण ताणें कलते जायजे जाल्यार जेजूनच सांगले प्रमाणे ताका भुरग्याचें मन आसूंक जाय. भुरग्याचें मन म्हळ्यार चंचल, डिस्टर्ब्ड मनीस मन न्ही. भुरग्याचें मन म्हळ्यार नितळ, निर्मळ, आपुट्टू. आनी असलें मन आसलो कोणीय मनीस मोगाच्या भावा आनी भयणींनी देवाच्या नदरे प्रकार कलतो वा कलती जाता. तर आमी चिंतूंक पुरो, कलतें जावचें बहुशा मस्त कश्ट आसा. आमकां हर एकल्याकी कलतें जावंक जायना. ही एक परत्यान सूख समजोनी. हर एकल्याकी केद्या व्हडल्या हुद्द्यार आसूं दी, कितलोय मान, गौरव, नांव ताका मेळोवं दी, तसल्याकी कलतें जावचें साध्य आसा. ताका कलतो जावंक आपोवणें आसा. कशें साध्य? दोन संगती मोगाच्या भावा आनी भयणी, तुमी आनी हांवें केलें जाल्यार आमी खंडीत जावन कलती जातल्या. खंयच्यो त्यो दोन संगती? पयल्यान पयलें स्वज्ञान.
स्वजाणवाय, सेल्फ नॉलेज कितें आमी इंग्लिशान म्हणटा. आमी आमकांच सारकें समजून घेवचें. आमी आमकांच समजून घेवचें भोव गरजेचें मोगाच्या भावान भयणीनो. आमी जायती जाणवाय शिकाप आमकां आसा. दुसऱ्या विशयांत, दुसऱ्या संगती विशयांत, संवसारांत आसल्या ना आसल्या सर वस्तू विशयांत आमी जाणवाय आपणावंक प्रयत्न करता. आनी कोण चड आनी चड जाणवाय आपणावन घेता ताका बुदवंत, हुशार, शिकपी म्हूण आमी वलायता. पूण स्वजाणवाय, सेल्फ नॉलेज एकल्याक कितली आसा तें सवाल गरजेचें. हांव कोण, हांव कितें जावन आसा आनी हांव कितें जावं पावतलों, ही सवालां आमी अप्रूपपणे आमकांच विचारूंक जाय. आनी जेन्ना आमी आमचेच विशयान जाणा जावचे प्रयत्न करता आनी आमी चड आनी चड जाणा जाता, मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमकां एकच आमचे विशयांत अभिमान भोगता वा आमचे विशयांत लज दिसता. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हें एक कार्य, हें एक काम आमी हर एकल्यानी करचें भोव गरजेचें. सेल्फ नॉलेज भोव गरजेची. आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना वी लिव्ह ऑन द ओपिनियन ऑफ अदर्स. दुसरे आमचे विशयांत कितें सांगतात, दुसरे आमचे विशयांत कितें उलयतात, वा दुसऱ्यांक तावन आमकां कितें आयकूंक जाय तशें आमचें जिवीत आमी मांडून हाडटा. आनी हें सेल्फ नॉलेज न्ही, हें दुसऱ्यांचें ओपिनियन, वॉट अदर्स से अबाउट अस. पूण सेल्फ नॉलेज म्हळ्यार हांवें म्हाकाच जाणा जावचें प्रयत्न करचें. सेल्फ एक्झामिनेशन हाका भोव गरजेचें. स्वपरीक्षेक वळख जावचें. म्हजे लागीं कितें बरेंपण आसा, म्हजे लागीं कितें उणेंपण आसा, म्हजे उण कसले, आनी जर म्हजे बरेपण आसा, जायत आसात, म्हजी तालंतां, म्हजी जाणवाय, म्हजी बुदवणकाय हें सर्व आसा, सांगताच म्हजें उणेंपण आसा. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी हें बरें करन, तुलन करन, वी हॅव टू ब्रिंग दोज थिंग्स टू ए बॅलन्स. आमचें बरेपण वाडयचें, आमचें उणेंपण उणें करचें प्रयत्न करीत जाय. आनी जर आमी केलें जाल्यार आमी खंडीत जावन कालते जातले. आमी आज आसा, फाल्यां ना. आमची तालंतां आज आसात, फाल्यां ना. आमची ग्रस्तकाय आज आसा, फाल्यां मायाक जाता. आमची सोबाय आज आसा, फाल्यां आमी विद्रूप दिसोंकी पुरो. सगळे नश्वर नश्वर नश्वर. पूण केन्ना आमी आमचें व्यक्तित्व ह्या नश्वर संगतीचेर बांदून हाडिना, तेन्ना मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी कालते जातले. वी विल बी रियली हंबल, सिंपल इन द साइट ऑफ गॉड. दुसरे मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, देवाची वळख. देवाची वळख आमकां हर एकल्याक आसूंक जाय. जायते फावटी आमी देवाक आमचे परिस्थिती चिंता, पूण देव आमच्या चिंतपा प्रकार न्ही. कितले आमी देवा विशयांत जाणा जावंक प्रयत्न केले जाल्यार तो अगाध जावन आसा, विस्तार तो जावन आसा. देखून तुमकां उडास आसा जाल्यार कालच्या दिसा आमी आयकल्लें जोबाच्या पुस्तकांतलें वाचप, पयलें वाचप. थंयसर देव कितें जावन आसा ह्या विशयान सविस्तार बरयलां. तो म्हणटा, आमच्यान देवा कडेन विवाद करूंक सोदीत जाल्यार आमच्यान जिखूंक साध्य ना. कित्याक देव सोरू जाणार, पदवेन सरू बळिश्ट, आनी ताका विरोध करन कोणीच शबीत रावना. मुंदर सुनो देवाची शक्ती, देवाची महिमा, देवाचें बोळ, देवाची सकत हें सर्व थंयसर ताणें बरयलां. वेळ आसा जाल्यार
हे इल्लें वाचून पळया. जोबाचो बूक अध्याय 9 1:12-14 पर्यंत. तेदक मगाच्या भावा आनी भयणी, कितलें देवा विशयांत आमी जाणा जाता तितलें आमकां कळीत जाता की आमी कितले अबल, नश्वर आनी आमच्यांत कितेंच करूंक जायना. देव बळिश्ट, सर सत्यवंत आनी आमी ताचे मुखार धुळी न्ही मगाच्या भावा भयणीनो. केन्ना ह्यो दोन संगती, स्वाज्ञान आनी देवाचें ज्ञान, देवाची वळख आमकां मेळटा. मगाच्या भावान भयणीनो, आमकां कोणेंच सांगची गरज ना, खालतो जा. आमी आपापींच खालतें जातले हांव. पूण हे एक्सरसाइज, अभ्यास आज आमी खंय एकल्यानी करूंक जाय. तर मगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसा सोहनी करतना मागया आमी त्याच सर्वेस्परा देवा लागीं, जेजू लागीं. जेजू म्हणटा, हांव जावन आसा बळ्या आनी खालत्या काळजाचो. आनी आमी ताका जाप दिता, कर काळीज म्हज्या काळजा सारकें. कर काळीज म्हणजे तुज्या काळजा सारकें. मगाचे न्हू, हे मागणें आज आमचें नीज मागणें जावं दी. जेजूच्याच काळजा बरी आमचें काळीज जावं दी. थंयसर हंकार वस्ती करनासतना खालतेपण वस्ती करून आमी नीज व्यक्ती, मनीस जावन देवाची जानवाय आनी आमची खरी जानवाय आशिल्ले व्यक्ती जावन जिवंक प्रयत्न करया. मगाचे न्हू, येदोळूच हांवें सुरवेर सांगले प्रमाणे आज जेजूच्या ल्हान फुलो हिची परब आमी करता. लन्विकायेन जियेल्ली श्रेष्ठ संतीन ती जावन आसा. आनी तिचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार मागण्याक समर्पीत केल्लें जिवीत जावन आसा. आनी ती आपल्या बुकान बरयता, हांव एक धाकटुलें भुरगें, म्हाका जानवाय ना, म्हाका बुदवंतकाय ना, पूण म्हाका देवाचो मोग अनुभव करूंक आशा आसा. आनी त्या देखून तिणें सोदून काडिल्ली वाट जावन आसा लिटल वे, ल्हानपणाची वाट. आनी ह्या ल्हानपणाच्या वाटेन ती समकली, सर्ग राजाक ती गेली. आनी आज मगाच्या भावा आनी भयणीनो, उडास आमी दवरया, ती कर्मेलीत माद्रीच्या 4 वण्टींच्या त्या कुडा भितर जियेली जाल्यार आज ती इगर्जमतीची दोतोर न्हू. सांगतास भगवंत फ्रांसीस सावेर हाचे सांगता मिसावाची पात्रोणी ती जावन आसा. ती कलती जाली, देवान तिका वर्तें केलें. कलतेपणाची वाट, ल्हानपणाची वाट तिणें आमकां शिकयल्या. आनी ती म्हणटा, हांव ल्हान भुरगें, म्हाका सर्गा वचोंक ती कश्टांची निसन सोडोवप म्हज्यान जायना. आनी त्या देखून म्हणटा, म्हाका देव एक लिफ्ट दितलो, कित्याक तोच उबारून म्हाका सर्गाक व्हरतलो. असल्या सांतिनीची परब आमी आज करतना मागया तेंच कलतेपण आमचें जावन दी. आनी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडची कृपा आमकां तो दिवन दी. मगाचे न्हू, आसता न्हू रोजार मायेचो म्हयनो, तेर्साचें देवा साव करसोय म्हयनो जावन आसा. त्या मायेकय आमी ह्या म्हयन्यांक उलो मारया. माये बरी आमी कलते जावचे प्रयत्न आमचे जावन दी. आज ब्रेस्तार बळोक जेजूक मान करचो दीस जावन आसा. मगाचे न्हू, हे घडी आमच्या दोळे आमी धांपया आनी मागया त्याच कलत्या जेजू लागीं. आमच्या काळजांत जायते पावटी आमच्या विशयांत जायते व्हड आमी चिंता, चूक ना, पूण लेकाच्या की वर्तें चिंतून दुसऱ्या तावन आनी देवा तावन आमी पयस गेल्या जाल्यार तांतून सूख आसा. कलते जावंक एक कलतें काळीज आमकां आमचें तें रोसून येवं दी म्हूण त्या बळो जेजू लागीं आमी मागया. सांगतास मगाच्या भावा आनी भयणीनो, जेजूच्या ल्हान फूल लिजियाचे तेरेजाची परब आमी करतना मिसावाची ती पात्रोण जावन आसा. तर सर मिसांव गांवांनी काम करच्या सर्वां खातीर लायिकांक
रिलिजियस धर्म भयणींक याजकांक ती आपल्या आशिर्वादाने भरूंक आनी जेजू आमकां आदार दिवन दी म्हणून मागया. तशेंच आमी आमचे मिसांव मोगाचें हेरांक मोगवणचें मिसांव करूंक गरजेची कृपा बाळो जेजू आमकां हर एकल्याक दिवन दी म्हूण ह्या नोवेनाच्या वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, बाळोक जेजूच्या पुण्यशेतांत हर एका दिसा आतां मीस लायव्ह धाडटात. पयलें तें आदल्या दिसा रेकॉर्ड करून उपरांत युट्यूबार घालताले, पूण आतां हर एका दिसा सकाळीं पुण्यशेतांत मीस जाताना हांगासर ते लायव्ह पळोवंक जाता. सो मिसाच्या इल्ल्या पयलें थंयसर तुमकां म्युजीक आयकता जावंक पुरो वा एक दोन एनाउन्समेंट आसतात जावंक पुरो. आनी तें जाल्ले उपरांत मीस सुरू जाता. जायत्यांनी म्हाका फोन करून सांगलां, फादर तांतू मीस ना, खाली म्युजीक आसा म्हूण. तुमी ते म्युजीक वा ती सकाळींची मागणी नाका जाल्यार इल्लेशें फॉरवर्ड केलें जाल्यार, मुखार व्हेलें जाल्यार थंयसर मीस आसा तुमकां. त्या देखून मीस ना म्हूण सांगनाकात. व्हिडिओर ते मीस आसा. आसले उपरांतच हांवें तुमकां लिंक धाडचें जावन आसा. त्या देखून तुमी आत्मीक रितीन ह्या मिसांत भाग घेवं येता. सांगतच मागीर ते लिंक तुमी हेरांकय धाडचें. भोवन आनी भयणीनो, आज जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी विशेष रितीन उडास काडटा. प्रतीक जावन दिएला फेर्नांडीस देरेबायल मंगळूर टावन, एव्रोन लुईस केम्मण्ण टावन, ज्योति डिसोजा बेल्लूरू दुबाई टावन, प्रिसिल्ला कार्डिन कंडिविली मुंबई टावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाचे शुभाशय. हॅपी बर्थडे. देवाची आशिर्वादां सदांच तुमचेर आसूं. तशेंच जोझफ आनी जुलियस टॉरस अशोक नगर टावन लग्न जिविताची 20 वर्सां सोंपयतात.
तशींच कॅल्विन आणि अमूल्य कॅस्टलिनो अशोकनगर, ऑल्विन आणि जेसिंता सल्डाना बिकर्नकट्टे मंगळूर ही तांचो काजराचो दीस आज आचरण करतात. तुमकां सुमेस्तांक तुमकां या काजराच्या दिसाचे शुभाशय तुमकां पाठयता. कंग्रॅच्युलेशन्स. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. संगतच देवादीन डेनिस गोम्स तोडांबिला बोंटवळ आणि मदसिन मेंडोन्सा कुक्कुंदूर हांकां सर्वेस पोर देव सासणीक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.